ताच्या नेतृत्वाचें अभिनंदन करता की तांणी परत एकदां आमचेर विश्वास दवरून ह्या सगळ्यांना तिकीट दिल्ली आसा आनी सगळ्यांचे सहकार्य निश्चितपणे परत इतिहास घडटलो. सादारण तयारी आमची ऑलरेडी चालू आसा की आमचें काम म्हयन्याचे 30 दीस, वर्साचे 12 म्हयने चालू आसा. कार्यकर्ते आपापली आपली जबाबदारी, आपापली जबाबदारी घेवन हें पूर्ण करतात आनी ह्या माध्यमातून एक वेगळ्या पद्दतीचें वातावरण आज मतदारसंघात आसा आनी हें वातावरण उत्कृश्ट आसा. ह्या वेळी आमी दोनूय सीट, म्हणजे जशें आमकां 1999 मेळिल्लें, 2014 मेळिल्लें, ह्याय वेळी गोंयचे दोनूय सीट भारतीय जनता पक्ष. कोणाय सगळ्यांक अधिकार आसा, पण तेणी दोळ्यांनी पळोवन हें करचें. म्हजो विकासाच्या बाबतींत ह्या देशांत 10वो नंबर लागला म्हणजे मतदारसंघाचो आनी हें हांवें करूं ना, हे इंडिया टुडेन केलां हे सर्वे, हे टायम्स ऑफ इंडियाचो सर्वे आसा हो, ते करता की स्वतंत्र संस्था करता. आनी अशें जर आसता न्ही, म्हणजे हांकां दोळे आसा काय ना अशें म्हणपाचें केन्ना केन्ना प्रसंग येता. पण पॉलिटिकल हें करतना वस्तुस्थिती पळोवन टिका करपाक जाय आनी हें आज कलेक्टराचे हेजेर आसा. गेल्या 4 टर्माक, म्हणजे आतां हे 5 टर्म जर सोंपतले जाल्यार जवळ जवळ 1250 प्रोजेक्ट आमचे जाल्ले. म्हणजे जवळ जवळ 1 कोटीचो कम्युनिटी हॉल धरून 10 लाखां पर्यंतचे जे म्हणजे स्ट्रीट लायट आसतली आनी कितें आसतलें, अशे 1250 प्रोजेक्ट. आनी म्हणूनच तर ह्या हितून म्हाका 10वो नंबर मेळ्ळा. तेजें कारण तें आसा न्ही, हे हे पुरावे आसात. ताणें केन्नाय वचून ते लिस्ट पळोवचें, दोळे बंद करून माजरा सारकें दूद पिवचें न्हय. ओके भाऊ, म्हाका एक सांग, तिकेट डिक्लेअर जावपाक लेट जालो काय? ना ना ना, तें रुटीन आमचो प्रोसेस फिक्स आसता. म्हणून तर पयले लिस्टान कसलेंच हें नासतना पयले लिस्टान नांव क्लियर जालें. वयर आमचो सन्मान आसा, आमच्या आमच्या गोंयकारांचो सन्मान आसा. भाऊ, आतां कितें करीन दिसता? लास्ट स्वप्न कितें आसा? स्वप्न काय तुमी ना, लास्ट तो विकास ही चालू प्रक्रिया. विकास खंय तरी कमी हें जायना, अजुनूय विकासाची कामां येत आसा. ह्या क्रमाकच जवळ जवळ, ह्या टायमाकच जवळ जवळ आमी 150 प्रोजेक्ट, 150 150, 160 प्रोजेक्ट जातले. 2 वर्सां कोरोना काळ आशिल्लो, त्या वेळार तें काम जावना, त्यामुळे 3च वर्सां मेळ्ळी आनी तातूंतल्यान इल्लेशे दर दर टर्माक आमचे 200 प्रोजेक्ट एवरेजी जाताले, ह्या वेळी इल्लेशे 160, 40 प्रोजेक्ट कमी जाले. भाऊ, तुमी एक हॉटेल मॅनेजमेंटा एक पायाभरणी केल्ली फर्मागुडीची हितूर, तिचें अजून काम जावना. हें ती कितें कित्याक जालें, लागून? आमी तो प्रोजेक्ट तांकां दिल्लो आनी पयशेय धाडिल्ले. तेणे राज्य सरकारान तें काम सुरू केलें ना, त्यामुळे पयशे आमी परत घेतले. त्यामुळे आतां तो राज्य सरकारच करता, करतलो परत. ताजी हें जालां आनी तो प्रोजेक्ट पूर्ण जातलो. तसो आमी दोना पावल प्रोजेक्ट घेतलेलो, इंटरनॅशनल वॉटर स्पोर्ट हेजे प्रोजेक्ट, तो आतां पूर्ण जालो. ताजें उद्घाटन पर पीएमान केलें. वास्को जेट्टीचेर आमी क्रूज टुरिजमा खातीर जवळ जवळ 14 कोटी दिवन तांची बिल्डींग बांदली, ती कंप्लीट जाली. आज आमी क्रूज टुरिजमाक जवळ जवळ 4000 कोटीचो प्रोजेक्ट करतात. म्हणजे सगळ्यो सुविधा जे क्रूज टुरिस्ट येतले, तो टुरिजम मिनिस्ट्री करता, आमी करतात. तेजें काम ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. अशें वेगवेगळ्या पद्दतीन जर कोलवा बीच आसतलो, मिरामार बीच आसतलो, हें आसतलें, बीच क्लिनींग, बिचाचेर वेवस्था, हेही सगळें काम चालू आसा. भाऊ, कितले मार्जीन? ह्या वेळी मार्जिनां सांगू येना. आमी गेल्ले सगळे मार्जिनां फाटीं धरून मॅक्झिमम मार्जीन ह्या वेळार घेवपाचें कार्यकर्त्याची हें आसा, इच्छा आसा. Thank you very much. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.